दिसपट्टी कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान योखार. ऑगस्टाची 2 तारीख 2024. तिमावाचो पूत. मार्कूचे शुभवर्तमान आवेशपर्धा वोड 40 आनी 6. बार्तिमेव म्हणजे तिमावाचो पूत म्हटलेलो एक कुड्डो रस्त्याच्या देगेर भीक मागोंक बसलोलो. आतां बार्तिमेव म्हटल्यार तिमावाचो पूत. बार हे तेन्ना अशें म्हणटाले म्हणल्यार पूत, आनी तिम्याव म्हणजे ताचो पूत, तिम्यावाचो पूत. सो ते म्हणटा की तिम्याव पळय आसलो पळय तोय एक भिकारी आसलो म्हणून. जरी तर तो गिरेस्त आसलो जाल्यार तो आपल्याच्या पुताक भीक मागोंक दिवचो नासलो. आनीक जायते कोण आमकां मेळटा पळय अशेंच बाराबास. बार म्हणल्यार पूत आनीक बास म्हटल्यार ताचो पूत. ताचें खरें नांव आसलें जस्टस म्हणून. आनीक 2 इतिहास आवेसोर 1 वोड 23 आमी पळयता. त्याच भाशेन बार्तोलोमेव म्हटल्यार तोलोमियाचो पूत. बार्तोलोमेव मातेव आवेसोर 10 आनी 3. त्याच भाशेन बार्नाबास आनीक ताचें नांवूय थिंगासोर आमी पळयता. 2 इतिहास आवेसोर 4 वोड 30 आनीक 6. म्हणल्यार एनकरेजमेंट कोत्ता पळय तो. आनीक मागीर बार जेसूस म्हणल्यार हो एक जादू करपी मनीस आसलो गाडी. 2 इतिहास आवेसोर 13 वोड 6. बाराबास मातेव आवेसोर 27 वोड 26. आनीक बारजिला तेंय नांव आसलें. 2 सामुएल आवेसोर 17 आनी 26. आनीक हें सगळीं नांवां दाखोवन येता पळय तेंच्या बापायचें नांव तांकां तें सांगता जोडून आसलेलें म्हणून जायते कोणे आमी पळयता. आनी हाचो एक खोलायन ताका अर्थ आसा. आनी ते फाटीं गेल्यार आमी सगळीं आदावाचींच भुरगीं. कित्याक आदावाचें पळय जें पातक आसलें पळय आतांचे वरवीं ह्या संवसारांत भितर सरले. आनीक सगळे मनीस ते ओत्मीक कुड्डे जाले. आनीक आमी म्हटल्यार ओत्मीक काळोखांत कुड्डे मनीस जाले आनी देवाची ओळख नासतना जियेताले. आदामाच्या पातकांत मनशा आनी देवा भितर एक फूट हाडली. अपोस्तल पौल 2 कोरिंथकारांक बरयल्ले चिटीन आवेसोर 4 आनी वोड 4 अशें तो म्हणटा. क्रिस्त खरेपणीन देवाचो रूपकार. तरी ताचे मोहिमे बरीत शुभ वर्तमानाचो पोरजोड भावार्थ्यांक फांको ना जावंक ह्या युगाच्या देवान तांची मोना कुड्डीं केल्यान. ह्या फुडें आनीक भावार्थ्यां पोरीं जीव नाकात. तांचें मोन पोलकें. तांचे गिन्यानाचेर काळोख पडलेलो आसा. आपलीं काळजां तांणी निबोर केल्यान देखून तांकां स्वताची वळख ना. आनी ह्या पासत देवाच्या जिवितांत तांकां वांटो ना. जेजू क्रिस्त पळय तो दुसरो आदाम जावन आयलो पळय ताणें मनशा कुलाचे पळय दोळे जे कुड्डे जाले ह्या सैतानान पळय कुड्डे केले पळय ते उक्ते केले. आनीक ताणें तांकां पोत्तून देवाच्या उजवाडांत भितर हाडलीं. आनीक काळोखान तीं सोकलां आड्डून पडोंक जायना जावच्याक सर्वेस्पोरानूच तांचे दोळे उक्ते केले आनी आपल्याची ओळख तांकां दिली. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा. जुवांव आवेसोर 1 वोड 9. खरो उजवाड म्हणल्यार शोब्द संवसारांत येतोल्या समेस्त मनशांक ताचो उजवाड दिता. आनीक अपोस्तल पेद्रूचे पळय जे दोळे उक्ते केले पळय तो व्हडे आनंदान आनीक संतोशान तो अशें बरयता. 1 पेद्रूची चीट आवेसोर 2 वोड 9. तुमी देवान वेंचून काडलेलें कूड. तुमी त्याच देवा रायाचे याज्ञीक. तुमी देवाचे सेवेक संस्कारलोलें राष्ट्र. तुमी देवान आपली करून घेतलेलीं पोरजां. ताणेंच तुमकां पातकाच्या काळोखांतलीं भायर काडून आपल्या मोहिमेबोरीत उजवाडाक पावयल्यात. तुमचे खातीर आपणेन केल्लीं अजापाचीं कर्तुत्वां तुमी
वाकांचे खातीर देवान तुमकां वेंचून काडल्यान. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमीच त्या उसवाडांत रावल्लीं जायना. तुमी दुसरी भाव भयणांकूय काळोखान आसात पळय, तांकां क्रिस्ताच्या ह्या जाणवायेन आनीक ह्या उसवाडांत तुमी तांकां हाडचीं. नियाळ कोण इजाज पुस्तक आवेसवोर 29 आनीक वोड 18. त्या दिसा बेरे मनशां एका पुस्तकांतलीं उतरां आयकतलीं आनी काळोखो उबोन वचून कुड्ड्याचे दोळे पळोवंक लागतले. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 60 आनी 1 आनी 60 आनी 2. सांजचें वाचप रोमकारांक बरयल्लें चीट आवेसवोर 5. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ आमचेर आसूं.